Băună-ni bădino, तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांची नावे मोग सोप्रणा कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या निळाक स्वागत. आज मार्च महिन्याची 14 तारीख करेजमाचो पयलो हप्तो दीस शुक्रार. मास काही नसताना रावूंक आमकां आपोवणें आसा. तर आतां आयच्या नियाळाक आयच्या पयल्या वाचपाचेर आमचें मौन आमी कोंचोवया. एझेकिएल प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 18 वळी 20:1 तावन 20:8 पर्यंत. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरोच जियेतलो, तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकांचो हांव आनीक उगडास करचो ना. ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो. खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता, उलयता तो सर्वेस्पोर देव. ताणें आपलें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्हय. पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळाच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेत गाय. ताणें केल्ले खंयचेच बरे करण्याचो उगडास उरचो ना, कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला. ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो. तरी तुमी म्हणटात, सर्वेस्पोर करता तें सारकें न्हय. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय वा तुमी करतात तें सारकें न्हय. नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना ताणें आपणे केल्ल्या वायटाक लागून मरता. पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता. आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो, तो मरचो ना. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. भौनो आनी भणीनो, आयच्या वाचपांत एझेकिएल प्रवादी 2 सतां आमकां उगडापें करता. खंयची ती? एक, जिणी बोर पातक आदारन एकलो वा एकलें आपणाची पातकां वळखून सोम्यातय पाटी येता जाल्यार तो वा ती वांचतली. देव तांचें आदलें विसरतलो आनी तांणी पातक वळखलें देखून तांकां तो बाचावी दितलो. कित्याक म्हळ्यार देवाची आशा आमी कोणीय मरोजे म्हूण न्हय, बगार सासनीक जिवीत जोडिजे म्हूण.
आनी एक कडच्यान जो कोण जिणी बोरी जिणी जिवन आखरेक सोम्या विरोध विंचोवन करता तो आपणाच्याच नासाक कारण जाता. समजलें गे? आता देवूच म्हणटा पळया, तुम्ही म्हणतात सर्वेस्पर करता ते सारखे नाही. ही कसली नीत? जिणी बरी जिणी जियेल्या लास्टाक ताणें एक पातक केल्लें वा देवा विरोध विंचोवन केल्ली ताका येमकोणकय, आनी जिणी फाट जिणी जिवन आखरेक एक बरें काम केल्ल्याक ताका सर्ग कय, हो कसलो न्याय? सैते पोटी जेजूच्या मरणा वेळार वा जेजूच्या मरणा विशीं नियाळ करता आसतना, जेजूचो पाशांव नियाळ करता आसतना त्या कुर्सा वयल्या सोराक जेजून सर्ग बसयलेल्या वेळार असलेंच सवाल उदेला कोण ना. ताका कशें जेजून सर्ग दिलो? जिणी बरो सोरल्या मनशाक आखरेच्या घडये सर्गी सोरूंक कशें जेजून सोडलें? भाऊनो आनी भयणीनो, एक भावान म्हजे लागीं सवाल विचारलेले. कितें म्हळ्यार, फादर अशें एका भुरग्याक एक पिडा आसा, कठीण पिडा. आता ही पिडा त्या भुरग्याक कित्याक आयल्या? भुरग्यान कांय चूक करूं ना, तें ल्हानशें भुरगें. हें कांय ताच्या बापायन केल्ल्या पातकांचें शिक्षा गी. आनी हे सवाल त्या भावान विचारल्यांत कांय आजाप ना. कितें म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंताच्या काळार सैती लोक अशें चिंततालो की मालगड्यांच्या पातकाचे परिणाम तांच्या भुरग्यांचेर पडता म्हूण. मालगड्यांनी आंबोट दाखो केलो आनी आतां भुरग्यांचे दांत आमशेल्यात म्हूण. आनी हे नव्या तेस्तामेंतांतय आमकां दिसून येता. नव्या तेस्तामेंतांत प्रत्येक जावन जुवांच्या वांजेलांत जेजू सरशी एका कुरड्याक हाडलो आनी तेन्ना ताचे लागीं ते सवाल करतात की ह्या कुरड्याक दोळे दिसनात ताणें केल्ल्या पातकाक लागून गी वा ताच्या आवय बापायनी केल्ल्या पातकाक लागून. त्या काळार अशें चिंतप आसलें गी, कुरडेपण वा आरीची पिडा वा मोनेपण असले सकड भिरांकूळ पिडा आवय बापायच्या फातकांचे परिणाम जावन तांच्या भुरग्यांक आयला म्हणून चिंतताले. पूण आज मुगाळ भाऊनो आनी भयणीनो, एजेकियल प्रवादी स्पष्ट सांगता की आवय बापायच्या फातकाक लागून भुरग्यांचेर शिक्षा न्ही, बगार हर एका व्यक्तीन खर्च्या वैयक्तीक विंचवणेक लागून एकच ताका बेसांव वा एकच ताका शिराप. जो व्यक्ती प्रस्तुत काळार ह्या घडये सोमी ताका मेळोवंक येता आसतना कितें विंचता ताचेर लागून ताका बेसांव मेळटा.
आणि आईचे वासोप ऐकत असताना एका रितीनं देवाक उडास ना म्हणचे दिसून येता वगिनी. त्या देखून तो म्हणटा पळया, एकलो मनीस जीन बोर वाईट आदारून अक्रेच्या घडये आपणाची सूख वळखत जाल्यार हांव ताची पातकां लेखाक दर्शोना. बगार ह्या घडये तो कितें विंचोवन करता, तो कशें सोलोन आसा ताचेर हुंदोन ताका हांव पुरस्कार दिता. म्हणटना देवाक शॉर्ट टर्म मेमरी आसा म्हूण जालें. आनी सर्गार आमी जे कितें केलां करूंक ना हें सकड बरोवन दवरचो बूक ना. बगार जेजू आमकां मेळोवंक येतना कशें आमी आसाव, कितें आमी विंचताव, ताचेर हुंदोन आमकां इनाम मेळटा. भोवन आनी भयणीनो, जुदास पळया, जेजून विंचून काडलेल्या शिसां पैकी एकलो. अकरेच्या घडये ताणें कसली विंचोवन केली? जेजूक ताणें विकलो. पळया, जिनभर ताणें बरी कामां केल्लीं आसतलीं जेजू संगी आसोन, जेजूचोच शीत जाल्लो, जेजूचीच सेवा ताणें केल्ली, ताचे सांगातच तो आसलो, जेजू विशीं ताणें परगट केल्लें. आमकां कांय ताचे विशीं बायबलान सांगूंक ना जाल्यार खंडीत जावन तो तितलो पाड मनीस न्ही. पूण अकरेक ताणें विंचोवन कितें केली आनी कितें जालें? तेंच्या सोरा विशीं हांवें येदोडूच सांगलें. जिणी बोर सोरलो मनीस अकरेचे घडये आपणाचें पातक वळखता, सॉरी म्हणटा आनी सर्गच सोरता. भोवन आनी भयणीनो, आतां परत्यान आमी म्हणूंक पुरो हें सारकें न्ही, हो न्याय न्ही. कितें म्हळ्यार जिणी बोर सोर न्हू लास्ट घडये सॉरी म्हळें जाल्यार ताका कशें सर्ग दिवचें, कसलें चिंताप, कसलें लेखपाक हें. भोवन आनी भयणीनो, ही विंचोवन वा हें बेसांव वा शिराप दिवचो देवान न्ही. देव सदांच आमकां बेसांव दिवंक तयार आसा, पूण आमी जावन देवा विरोध विंचोवन करतना देव अस्कत जाता. समजलें न्ही तुमकां? सर्ग आनी येमकोंडो देवान दिवचो न्ही, बगार हांवेंच विंचो. आनी केन्ना हांव देवा संगी आसूंक विंचोवन करता, देव तें मानता. आनी केन्ना हांव देवा विरोध रावोंक विंचोवन करता, देवाक तें दुखता तरी देव तें मानता. मानता म्हळ्यार तो म्हजेर फोर्स करिना. कित्याक आमी मनशां, आमकां स्वतंत्र आसा, आमकां गिन्यान आसा, आमकां राजाव आसा. अशें म्हणटना मन जातींक नातिल्ली ही सकत आमकां देवान दिल्या म्हणटना आमी ती बऱ्याक वापरचे सोडून मन जाती बरी जावचें न्ही. त्या देखून म्हाका दिल्लें गिन्यान, म्हाका दिल्ली जाणवाय, म्हाका दिल्ली सकत हांवें वापरन सदांच देवा तेवशीं मेटां काडीचे सोडून देवा विरोध न्ही. आमकां हर एकल्याक अंतस्करण जागयता खंयचें बरें आनी खंयचें वायट म्हूण. आनी तेन्ना हांव जावन हांकारान, बेजबाबदारीपणान तो ताळो बंद दवरून म्हजेंच पाळता जाल्यार देव कितेंच करूंक शकना. देव कितेंच करूंक सकना. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, जिणी बोर पातक आदारन लास्ट घडये आमी सॉरी म्हणयांगी, थोडी म्हणूंक आसूंक पुरो अशें. ओके, आतां तरणाटपण, उंडरगत, त्या देखून हांव जाय जाल्ले बरें करता, मागीर आखरेक मांद्रेर पडले वेळार वा उतर प्रायेर हांव जेजू लागीं येता
आनी केल्ल्या पातकांचे बोक्साने मागता, मागीर तेर्स म्हणटा, मागीर मागणे म्हणटा, मागीर नोवेना करता. त्या दळा बायबल वाचता म्हळ्यार जायत गी. भोवन आनी भयणीनो, जेजून आमकां वांजेलांत जागयलां की मरण वा जेजू आमकां भेटोवंक एका सोरा बरी येतलो. जेजून म्हणलें आसा पळय, हांव बरो गवडी, हांव वाट, हांव सत, तशेंच हांव एक सोर म्हणलें बरी. सोर म्हळ्यार हांव केदाळा येता म्हणून तुमकां कळीत आसचें ना. त्या देखून आमी अकरेच्या घडये राखोंक जायना. अकरेच्या घडये राखोंक जायना. हर एक दीस, हर एक घडी आमी सोम्याक विंची जे सोडनो, सोम्या विरोध जाल्ले संगती न्हय, तें गरजेचें. त्या देखून अकरेच्या घडये हांव शांत जाता आनी आतां हांव एका पाक्क्या बरी जियेता म्हळ्यार जायना. त्या देखून हांवें म्हणलें आसा हाच्या पयलीं, जिणी बदलावन एका दिसाचें काम न्हय. जिणी बदलावन हर एका दिसाचें, हर एका घडयांनी करचें काम. हर एक घडी म्हजी चिंतनां, म्हजी आलोचनो, म्हजे उतर, म्हज्यो करण्यो हर एक सोम्याक मानता तसलें जायजें. आनी त्या देखून जेजू आज म्हाका मेळोवंक येवं दी, जेजू फाल्यां मेळोवंक येवं दी, जेजू 20 वर्सां उपरांत मेळोवंक येवं दी, वा 100 वर्सां उपरांत मेळोवंक येवं दी, हांव सदांच तयार आसा. आनी खंडीत म्हज्या विंचून एक पुरस्कार मेळटलो. त्या देखून मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी सदांच आई थी रावोंक प्रयत्न करया. पूण थोडे फावटी कांय पातक करनातलो नितीवंत जिणी जियेतलो थोडे फावटी पिडेक वळख जाता, ताचेर अनवरां येतात. ती देवाची मांडावळ. आमकां कित्याक तशें जालें, कित्याक ह्या भुरग्याक पिडा आयली, कित्याक ताका तशें जालें, कित्याक ताका अवघड जालें, आमचे लागीं जाप ना. आमचे लागीं जाप ना. त्या एका घडिता वरवीं कांय देव बरें हाडटा कोण ना. बरें म्हळ्यार आतांच बरें येवचें ना, पूण देवाच्या वेळार खंडीत बरें जातलें. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवचो देव. आनी आमचो देव केन्ना एक बागील बंद करता, 10 जनेलां उक्तें करता. केन्ना एक बागील बंद करता, 10 जनेलां उक्तें करता. आज पिडा, संकश्ट, मरण अवघड जाल्ल्या वेळार मात्र आमी सवाल करता की अशें कित्याक, म्हाका मात्र कित्याक, हांवें कसली चूक केल्या. पूण तेंच म्हाका बेसांव मेळ्ळ्या वेळार, म्हाका बरें जाल्ल्या वेळार, बिझनसांत यशस्वी मेळ्ळ्या वेळार हांवें विचारलां की म्हाका मात्र कित्याक. ना न्ही, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार मात्र आमी देवाक सवाल करता सोडून बरें जाल्ल्या वेळार न्ही. त्या देखून जावं पुरो पिडा आयल्या, जावं पुरो अवघड घडलां, पूण त्या मुखांतर देव कितेंय आमकां शिकयते आसा. त्या बदलाक ताच्या धर्मान जाला, हाचे धर्मान जाला म्हणून उज्या वयर तेल वतूंक प्रयत्न करचे नाका. येदळूच तो मनीस बेजारायंत आसा. हे कश्ट कशे सोंसचे म्हणून तो चिंतून आसा. आनी तसल्या संदर्भार ताका सुखीदार करन तुजे वरवीं जाला म्हूण सांगून ताचें दूख आनीकी सोडोवच्या की तें दूख उणें करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी आमचे तावन कितलें प्रयत्न जाता तें आमी करूंक जाय. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमचो देव मोगाळ देव. थोडे फावटी ताची कामां, ताची योजना, ताच्यो करण्यो आमकां तें समजूंक जायना. तेन्ना सोम्या तुजी खुशी जावं म्हणून मोरये भाशेन आमी मागलें जाल्यार, बापा साध्य तर ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, पूण म्हजे प्रमाणे न्ही तुजे प्रमाणे जावं म्हणून जेजू थंय आसलो तो ल्हानविकायेचो स्पिरीट आमचे थंय आमी रुता केलो जाल्यार, आनी सदांच देवाक विंचूंक,
देवा विशीं चिंतूंक आमी निर्धार केलो जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत बरें जातलें आनी जेजू मेळोवंक येतना आमी कोणी भियेवचें ना. बगार खंडीत जावन तो आमकां मानतलो, तो आमकां स्विकार करतलो, कित्याक आमचो देव एका मनशाच्या मरणांत संतोश पावचो न्ही, बगार एका मनशाच्या जैतांत संतोश पावचो देव. भोव न्हू भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. आमकां सगळ्यांक जाप कळीत आसा न्ही. जर सोम्यान आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा दिवची तर आमी कोणीय ताचे मुखार रावंक साध्य ना. जर आमी वाचून उरल्या जाल्यार ती सोम्याची दया, सोम्याचें बोगसाणें, सोम्याचें उदारपण असलो मोवाळ आनी मोगाळ जावन आसा आमचो देव. निजाकी देवान आमचेर दाखयल्ल्या ह्या काकुळती खातीर आमी ताका सदांच ऋणी आसूंक फावो. तर ही चिंतना मोतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. पाताळांतावन सोम्या हांव तुका बोब मारता, सोम्या आयक मुजो ताळो, तुजे कान चीत दिवनीत मुजे कालते विनतेच्या ताळ्याक. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण. तुजे लागीं आसा देखून पातकाचें बोगसाणें, आमकां आसा तुजी भयभक्त. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवनूच आसा, ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बर वचून रावला. केदना फांते जायत अशें म्हणून पाऱ्यागार आशेवन आसता, त्या वरनी चड म्हजो आत्मो म्हज्या दनयाक आवंडेवन आसा. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. ये इस्रायेला, सोम्याची वाट पळोवन राव, कित्याक ताचे लागीं आसा काकुळट. संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच लाभता. तोस इस्रायेलाक तिच्या सर्व खोटेपणांतली सोडयतलो. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोव आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन वेरोनिका फर्नांडीस, मुलुंड, मुंबय तावन, फादर अश्विन डिसिल्वा, फादर पॅट्रिक लोबो, दोगी खर्मिलेत. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां तशें नियाळ आयकतल्या पैकी जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो समेस्तांचो आमी उडास काडटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. त्या सांगता देवदीन एल.जे. फर्नांडीस आनी पौलिन फर्नांडीस, पुत्तूर, मंगळूर तावन, लॉरेन्स डिसोजा, अहमदाबाद तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वीस पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.